हे पळय या नेत्रावळीचें गव्हर्मेंट स्कूल आनी ह्या स्कुला कडल्यान जेन्ना आमी कॅमेरा घुंवडायत फक्त रस्ता आसा मदीं आनी मागीर चलता तो सगळो मडक्याचो वेव्हार। चाटा, कल्याण, बॉम्बे, मेन रतन ही चाटा ह्या जाग्यार सुभाष बावटो कडेन मेळटा। आतां आमची भुरगीं ह्या स्कुलांनी शिकता, समज भुरगीं इंटरवलाक भायर आयलीं जाल्यार डायरेक्ट त्या चाटाचेर नजर पडटा, कित्याक सुभाष बावटो गांवकर मेन कल्याण ही चाटा हांगा खंय तरी बाजार लायल्लो आसा। आतां हांगा पोलीस उबी रावता, जे भुरग्यांक सांबाळपा खातीर ह्या स्कुला कडेन पोलीस आयलाय बीन। जेन्ना पोलीस आयल्या पोलिसाक ही चाटा दिसना काय कित्याक पीसी आयलो हो आयिल्लो आसा हांगा आनी हांगा तेणी पार्किंग केल्या गाडी। जेन्ना ह्या जाग्या वयल्यान भुरग्यांक ही चाटा दिश्टी पडटा, ज्या जाग्यार सुभाष बावटो गांवकर मडको घेता, पूण हांगा विचुंद्रेचे जे कॉन्स्टेबल हांगा ड्युटेक आसा तांकां हो मडको घेतना दिश्टी पडना, ही अजापाची गोश्ट आसा। हो पळया आउटपोस्टा वयल्यान पीसी आयला, जाका हांगा भुरग्यांक जी सुटली नंतर हँडल करपा खातीर हांगा खंय तरी स्कूल मॅनेजमेंटान लेटर दिले आनी हांगा पेट्रोलिंगा खातीर ते आयिल्ले आसा। पूण ह्या मनशाक हो मडको घेता तो दिश्टी पडना, ही अजाप जाल्ली आसा आयज की जुगार म्हणटा की सरकार बंद करा। नमस्कार, नेत्रावळी गव्हर्मेंट स्कूल आनी ह्या स्कुलाक रिजल्ट सुद्दां बरो लागता, ह्या खातीर ह्या स्कुलाचें नांव आसा। पूण ज्या तरेन आमकां ह्या जाग्या वयल्यो एक्टिविटी पळयल्यो जाल्यार मनाक शंका आसा, पालक म्हणून आसाच। त्या भायर जेन्ना भुरग्यां ह्या स्कुलांतल्यान जेन्ना इंटरवलाक पीटी पिरियडाक जेन्ना नजर मारता जाल्यार ह्या जाग्यार सुभाष बावटो गांवकर मडक्याची चाटा घेवन बसता। तो आयज मोटरसायकली हो मडको घेवपाचो वेव्हार करता। आतां बॉम्बे, कल्याण, रतनाची चाटा जेन्ना स्कुलाच्या भुरग्याक ह्या जाग्यार सुभाष बावटो गांवकर जेन्ना घेवन आसा, मडको घेता, जाल्यार हो जुगार बंद कित्याक जायना? ह्या जाग्यार पोलीस डिपार्टमेंट जे पीसी आसा आउटपोस्टा वयले हांगा पेट्रोलिंग करता, कित्याक रस्त्यार जी भुरगीं येता वता ह्या खातीर सेफ्टी स्कूल मॅनेजमेंटान सांग्या वयल्या पोलीस स्टेशनाक लेटर बरयलें। पूण जो जुगार चल्ला तो जुगार बंद कित्याक जायना हो प्रश्न आमी नेत्रावळीच्या गव्हर्मेंट स्कुला कडल्यान घेवन आयिल्ले आसा। जे पालक आमकां पळयता त्या पालकांनी सुद्दां नोंद घेवपाक जाय की हे स्कूल आसा, हे आमच्या शिक्षणाची देवी हांगा आसा। भुरग्यांक आमी शिक्षणा खातीर धाडटा, मडक्याची चाटा पळोवपा खातीर न्ही। आयज जे इलिगॅलिटी चल्ला स्कूल मॅनेजमेंटाक दिसना काय कितें होय तितलोच प्रश्न आसा, कित्याक स्कूल मॅनेजमेंटान हेजी कागाळ करपाक जाय की मडको हांगा घेवप चालू आसा, चाटा आमची भुरग्यांक कळटा, ही बॉम्बे, रतन, कल्याणाची चाटा आमच्या भुरग्यांक कळटा आयज कितें म्हणटा। सो आमी कितें मॅसेज दिता, सो आमी मागता सांगेच्या PI प्रवीण गांवसा कडेन तुज्या हांगा कॉन्स्टेबल येताच, पूण ह्या कॉन्स्टेबलाक एक नजर ह्या जाग्यार मारपाक लाय ज्या जाग्यांनी मडको घेवप चालू आसा। आनी ह्या खातीर जे आमचे भुरगे हेंचे भुरगेपणाकच ह्या नजर ह्या चाटाचेर वचपाक लागल्या। सो हे कोण करता? आमी नांव दिता सुभाष बावटो गांवकर, हेणे आयज बिजनेस चलयलेले आसा, मोटरसायकल घेवप, दुकानांनी भोंवप आनी त्या भायर हे गव्हर्मेंट स्कूल जे आसा ह्या स्कुलांनी जेन्ना सकाळी उठून आमी भुरग्यांक हाती धरून हांगा शिक्षणा खातीर धाडटा, ह्या जाग्यार मडकोय घेवप चालू आसा। सो दोळे कोणे कोणे धापल्या, स्कूल मॅनेजमेंटान धापल्या, प्रिन्सिपलान धापल्या, काय बाकीच्या पालकांनी धापल्या हे आमकां खबर ना, पूण आमी पालक आसा ह्या खातीर आमचे तरी दोळे उदके आसा। आनी आयज आमी मागता ही सिरियस बाब आसा की स्कुलाच्या 100 मिटरा भितर मडको घेवपाचो चालू आसा आनी सुभाष बावटो गांवकर हो मडको घेता, पूण जे पीसी हांगा पेट्रोलिंगाक येता तांकां हे दिश्टी पडना। कित्याक दिश्टी पडना हे आमकां जाणून घेवपाक जाय। सो मागता की हो मडको घेवपाचो आयज साकून बंद जावपाक जाय। आनी ह्या खातीर आमी पालकां कडेन मागतले। आरे आमी खूब वेव्हार पळयले, पूण ज्या जाग्यार आमची भुरग्यां शिकता त्या जाग्यार तरी हो मडको जुगार आमी करपाक दिवची ना, हे कमिटमेंट आसपाक। तुमी पळयला आतांच 1.5 वरांचेर स्कूल सुटला, पूण 1.5 वरांचेर सुद्दां हो मडको घेवप चालू आसा, कित्याक मडको घेवपाचो हो टायम। आयज आमी ह्या स्कुलाच्या समोरल्यान जेन्ना ही अपडेट दिता जाल्यार प्रशासना कडेन मागता की हो मडको घेवपाचो ह्या जाग्यार बंद जावपाक जाय। स्कुलाच्या भुरग्यांक जो आयज आमी शिकवण दिता की तुमी शिकपाक जाय हें आमी सांगपाक जाय, पूण खंय तरी आमची भुरगीं हो मडक्याची जी बॉम्बे, रतन, कल्याणाची चाटा आसा ती पळोवपाक लागल्या। आनी हे कोण करता? ह्या जाग्यार 30 मिटराचेर सुभाष बावटो गांवकर ही मडक्याची चाटा घेवन बसता।
आणि ह्या खातीर आमी म्हणटा की ह्या भुरग्याक हे शिक्षण आमचें दिवपाक जाय की कायदे कितें कितें खरें कितें खोट हें शिकपाक जाय आनी आयज आमी आमच्या भुरग्यांक वेगळे तरेन खंय तरी हें चित्र दाखयता. नमस्कार. खंय वचपाचें रे? खंय वचपा रावल्या? नुन्या. खंय रे खंय वता? कितें सुटलें इस्कॉल? नुन्या. जी भुरग्यां आमची हांगा ह्या स्कुलांनी शिकता जाल्यार ह्या जाग्यार जेन्ना हो सुभाष पावटो गांवकर मोडको घेता जाल्यार आमच्या भुरग्याक मेंटल हॅरेसमेंट जाता काय जायना हे खंय तरी कळपाक जाय. सो ह्या खातीर हे जुगार जे आसा मडक्याचे ह्या स्कुलाच्या सराउंडिंग जे चल्लां ते बंद जावपाक जाय. आनी ह्या खातीर सांगेचे PI प्रवीण गांवसान आपले जे कॉन्स्टेबल हांगा धाडटा तांकां सांगपाक जाय तुमी फक्त भुरग्यांक हँडल करपाक न्ही हो जुगार जो दिसता तो बंद जावपाक जाय. आयच्या समाजाक आमी एक वेगळें वळण दिता की भुरग्यांक सांगता तुमी शिकपाक येया आनी त्या भायर आमी भुरग्यांक सांगता तो मोडको घेता तेय पळया तुमी शिका आनी तुमी लाया. देव बरें करूं. हे गव्हर्मेंट स्कूल आनी हे पळय हो 30 मिटराचो जागो ज्या जाग्यार आमचो सुभाष पावटो गांवकर कल्याण बॉम्बे रतन बॉम्बे ही चाटां हांगा मेजार मांडटा आनी खंय तरी आमचे भुरगे ही चाटां पळयता आनी भुरगे फाल्यां आमच्या 2 दिसांनी हो मोडकोय लावपाक लागतले कित्याक भुरग्यांक तें शिक्षण ना तकली चलना कित्याक म्हणटले फाल्यां स्कुलाच्या समोर तरी चाटां दिसता आमी लावया मोडको. कोण शिकयता? सुभाष पावटो गांवकर. आनी ह्या खातीर पोलीस डिपार्टमेंटा कडेन मागता की स्कुलाचे भुरगीं जी ह्या जाग्यार येता तांकां ह्या जे इल्लिगल एक्टिविटी आसा तेंचे पासून पयस दवरा इतलीच मागणी. देव बरें करूं.